गेली कोणाक मेळपाक दिना काय सांगना अरेस्ट केला कित्या खातीर कांयच सांगना आमी इतलेच खातीर आयला आनी ही इतलो लोक आयला कित्याक तो बाबडो आमच्या जेन्ना खातीर आज भितर दवरला आनी आमी ताका घेतले शिवाय वचची ना ह्या खातीर आयल्या ताका केन्नाय सोडूं आमी सबमेशा घेतले शिवाय घरा वचची ना. सो जे तरेन सध्या लॉ एंड ऑर्डर गोंयान आसा आनी सरकार जे तरेन तुमचे कितें ताजेर कितें हांव इतलेंच सांगता विनाशकाली विपरीत बुद्धी 27 बीजेपी सरकाराक घरा धाडपाचे विश्वजितान काशांव मारलां. विश्वजीत राणे ह्या सरकाराक पनवती आज TCPच्या नांवार प्रत्येक गांवान कॉन्स्टिट्युएन्सीन बोवाळ चल्ला. लोक उठले आमदार जाप काडना मिनिस्टर उलयना कित्याक तांचे कमिशन मेळटा. आज लोधा सारको प्रकल्प हांगा येता विचार करा ह्यो लोधाचो ज्या प्रकल्पान कितले हजार लोक येतले एक गांव कसो वचतलो तातूंत खंयचे जातीचे धर्माचे कसले लोक आमकां खबर ना हांगा येतले ते हे गांवाची शांतता वतली. आजूच लोकांक उदक मेळना सारखे लोकांक हांगा फाल्यां बायलांक बिलांक सुरक्षा आसची ना. आज जो गांव आसा पळय हो निसर्गान नटलेलो आसा हे लोक आपल्या देवा धर्माची जी कार्यां आसा देवळां जपता हे सगळे नश्ट हो विश्वजीत राणेच्या पांयान जातलें.